सरकारी इंजिनियरांची करणी आणि बस स्टँडा कुशीक गोटेता बुरशे पाणी। अर्थातच काणकोणचे हे वास्तव। नियोजन शून्यतायेचे आनीक एक विधारक उदाहरण दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकर। पळयात। काणकोण तालुक्यातले जे मेन जाग्याचेर बस स्टँड आसा आनी बस स्टँडाचेर जेन्ना एंट्री करता आमी त्याच जाग्यार तेकोन हांगासर एक मातसो डावन जागो आशिल्लो। त्या जाग्यार आज पूर्णपणे उदक भरला आणि कितले घाणीचें उदक, तातूंत शेण आनी चिकन आनी अक्षरशः हो एक आतां एक डबके तयार जाल्लेले आसा। आणि एका सायडीन काणकोणचे आमचे हॉस्पिटल सांगता की डेंगू जावपाचें आसा। डेंगूक लागून तुमी अवेरनेस करपाक जाय किंवा घरा फाटल्यान बाटल्यो टायर कट्टी उरपाक जायना। पूण हांगासर हे मेन हायवे कडेन आनीक सामकें काणकोणच्या हार्ट ऑफ सिटी म्हणटा तशें हो येदो व्हडलो डबको आनी हांगासर मच्छर पैदास केल्ली जाल्लेले हे तांकां दिसना काय कितें। खरें म्हटल्यार ही जागा जी आसा म्युन्सिपाल्टीची जागा आसा आनी म्युन्सिपाल्टीन हांगासर अलर्टनेस जावपाक जाय आशिल्लो। हो जेन्ना हांगासर डबको तयार जालो हो कित्याक तयार जालो ह्या विशयाचेर जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन काडपाचो प्रयत्न केलो त्या वेळाचेर आमकां अशी म्हायती मेळ्ळी की हो जेन्ना डबको आसा हो हांगासरलो पयलींचो ओल्ड हायवे आनीक ह्या हायवेच्या सायडीन तें उदक फ्लो जावन वयतालें आनी दोन थंयसर मुशी आशिल्ले उदक वचपाक। पूण आतां अशी परिस्थिती जाला की थंयसर सकलाटेन रवींद्र भवन बांदपाक घेतला आनी ह्या रवींद्र भवनात जेन्ना कंस्ट्रक्शन जालें त्या वेळाचेर हें टोटल उदक बंद जालें। आनी जेन्ना ह्या हायवे ऑथॉरिटीन रवींद्र भवनाचे इंजिनियर किंवा टॅक्निकल खंयच्याय मनशाक आपयलो त्या वेळाचेर तांच्यांनी अजिबात तांकां केअर केलें ना। एक प्रकारे तांणी हिटलरशाही पद्दतीन हो सगळो नाका तो तरेचो प्रॉब्लेम्स क्रिएट केल्लो आसा। ह्या हाजेर आतां डिजास्टर मॅनेजमेंट ना तर काणकोणच्या कलेक्टरान गंभीर्यान विशयाचेर लक्ष घालपाचें आनी फुडल्या ताणें कितें तरी सोल्युशना खातीर मार्ग काडपाचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा। काय ना वयल्यान उदक येता पळय तशें वयल्यान जालें रानांतल्यान हांगचें उदक थंय रवींद्र भवना कडच्यान भितरल्यान उदक पास जातालें। आतां तें रवींद्र भवना कडेन थंय पॅक केला काय कांय ना तें उदक आतां वचपाचें बंद। आनी आतां पळय बस स्टँडा वयल्यान अशें ह्या सायडीन पास जाता लोक ह्या सायडीन वचून लोकांचेर उसळून पडटा उदक सारकें। पयर एक बायलेचेर पडलें उदक आनी ती बोवा मारीत गेली थंय बस स्टँडा भितर। भरपूर त्रास जाता आतां उदकाचे पळय आनी हे पळय पोवल्या भशेन आसा उदक हें न्ही थोडें भरलें आहा हे व्हडलें रानाचें येता आनी उदक कलरिंग अशें कशें कलरिंग म्हळ्यार तें हांगा तें बुरशें जाला तें सगळें वयलें उदक न्ही तें जाल्यार तातूंत भितर म्हशी गोठ्यातात। पावस गेलो तसो हांगा सांचून उरता सगळें वचपाक वाट ना ताका सगळीं वाचून हें उरता हांगा हें पळय हांगा पळोवपा ना मागीर आनी तें पळय ग्रीन जालें सगळें पळय आमचें उदक पळोवपा ना सगळे सायडीन पळय हे सायडीन पळय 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 अशें पळय बस स्टँडा सायडीन पळय कितली हें जाता तें ह्या सायडीन पळय पळोवपा ना उदक सामकें दार जावना पावस वता आनी ह्या सायडीन वचपा ना बसी बी जाल्यार सगळें आंगार उदक फास्ट करून। हांगा काणकोण आतां 2 दीस जाले पावस झडटा। पावस आमचे बस स्टॉपा कडेन वचपा कडेन रस्त्यार सगळें उदक ह्या दोन सायडीन उदक आमचे पयलीं 2 तळी आसले सकल आतां रवींद्र भवन बांदलां आनी उदकाची वाट सगळी बंद करून उडयला। तेमी प्रॉपर ती वाट करपाक जाय आसली पूण तेमी त्या इंजिनियरांनी लक्ष दिलें ना। हें सगळें उदक हांगा भरता वयल्यान सगळें दोंगराचें उदक येता सगळें घाण आसा ती हांगा स्टॉप जाल्ली आसा। हांगा स्विमींग पूल जाल्लें आसा आमकां थंय तरी एक बारीक स्विमींग पूल दिल्लें आमदारान पूण आतां पळयल्यार आमकां दिसता हांगा स्विमींग पूल आसता कितें। आनी हॉस्पिटलांचे सगळे कर्मचारी सांगतात की कट्ट्यांक उदक दवरूं नाका टायराक उदक दवरूं नाका पूण हें जें उदक पळयलां तर डेंगू जर काणकोणाक 7 शुवर येतलो ह्याक लागून आनी पेशंट सगळे बरे नसून हांगा जातले। अशें एक चडांत चड मुसीची हें करपाक जाय नाजाल्यार हें रवींद्र भवन कशें मडगांव रवींद्र भवन पडटा तशें हें केन्ना पडटलें हें सांगपाक जायना। आमच्या आमदारान मातशें लक्ष घालून सभापती चडांत चड बेगीन वायट करून दिवपाक जाय उदकाक। काणकोणचो आमदार होच गोंय विधानसभेचो सभापती पूण आपल्याच मतदारसंघाकडेन चलयल्या आडनदर थळावे सांगतात। आयकात। सभापती जाल्ल्यान तेजें लक्ष काणकोणा चडांत चड पावना अशें म्हाका दिसता पूण कांय टायम घेवन काणकोणाक तेणी लक्ष दिवपाक जाय। काल भाटपाळी सारक्या उदक सारकें रस्त्यार पावल्लें आनी काणकोण जर बाजरांक अशें उदक भरपाक लागलें जर दर्या भरती जर येयली जाल्यार आमी काणकोण बुडपाक टायम लागपाचो ना। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।